म्हापशेकारांक जें काम म्हापशा खातीर जाय तें करपाक आमी जाता तितलो प्रयत्न करतली. कावन्सिलरांक घेवन सगळ्यांक वांगडा घेवन जें काम जाता पळय तें आमी पूर्णतेक व्हरपाचे म्हाजो प्रयत्न आसतलो. पयलींची स्थिती जी आसली पळय ती खंय कमी पडली अशें दिसता, कित्याक तिणें आरोपूय खूब तरेन केल्ले. कमी म्हणजे हांव तिजे पर्सनल सांगूंक शकना, पूण कावन्सिलरांचे प्रत्येकाचे सगळ्यांचे व्ह्यूज डिफरंट आसता. तिजो जसो तांकां सपोर्ट आसलो कितें आसलो तो म्हाका ते हांव सांगूंक शकता, पूण म्हाजो सपोर्ट तिका सदांच आसलो. हांवें तिका सदांच सपोर्ट. जो मेन इशू आसा तो गार्बेजूच आसा. गार्बेज मेन इशू आसा तो आमकां रिजॉल्व करपाकूच जाय. आनी आमी ते तरेन आमी ऑलरेडी जेन्ना म्हाज्या टर्माक आमी व्हेहिकल सुद्दां घातलेले आसा हो प्रॉब्लम सॉल्व करपाक. एक ट्रक रेजोल्युशन घेतलेलें, मागीर कॉन्ट्रॅक्टर रेजोल्युशन घेतलेलें, तशेंच आमचे हर्ट्समॅन रेजोल्युशन घेतलेलें. हे सगळे आतां आमच्या लायनीन येयल्ले आसा आनी आतां फुडल्या ह्या 2-3 विकांनी जातले. CCTV कॅमेरा म्हणजे आमी तेन्ना एक प्रपोजल तसो केल्लो की सगळ्याक म्हापसार ओवरऑल CCTV कॅमेरा घालचे म्हणून, पण थोडे फंड्सा खातीर आमचे मातशें उरलेले ते. पूण आतां आमकां हाय लेवलासून MP फंड नाजाल्यार MLA हितूनसून आमकां कितें फंड्स बी मेळटा जाल्यार आमी ट्राय करूं शकता ते प्रपोजल. आतां कितें डेवलपमेंट वर्क आसा ते आमचे चालूच आसता न्हू. ते कशें आसा आतां खंयसर तरी कितें तरी आसा, ड्रेनेजी आसता बांदतात आमी, रोड्स करता आनी कितें करता, हें आमचें चालूच आसा. हें डेवलपमेंट खंय तरी चालूच आसा न्हू. ते नजरेक येतात हरशीं, पूण जायना अशें कित्याक जाय तशें नदरेक येवंक जाय तशें येयना न्हू अजून म्हापसा. ओवरऑल वांगडा तशें जाता अशें जायना न्हू. फेज वायज दिल्ले कामां जातात न्हू, तशें जायत ना अशें कांयच ना. पळयलें जाल्यार रेंट इज लेफ्ट आवट, लीज इज लेफ्ट आवट. तेजे वयर इवन द कलेक्शन रिकवरी ती इफेक्टिवली तेजेर केली. रिकवरीचेर आमकां जाता तितलो आतां फोर्स घालपाक जाय. इतल्या तांकां एक टायम दिवपाक जाय, टायम लिमिटेड प्लेस आनी इतलो हाडपाक जाय. तशें आमकां कामाय करून दितली. आमकां आतां इवन डेवलपमेंट वर्क्स आसा पळय ते सुद्दां म्युनिसिपल फंडासून घालपाची गरज आसा. कित्याक आमी अशेंच बजटान आमी सुद्दां मेन्शन केल्लें आसा अमकें प्रत्येक वॉर्डाक मेळटलें म्हणून. तशें आमकां रिकवरी हाडपाक जाय आनी तशें आमकां कामां घालून कामां म्हापसान करून दिवपाक जाय. मॅम नो द बजेट इज नेक्स्ट. वॉट इज युअर फोकस ऑन दॅट बजेट? कितें स्पेशल आसतलें म्हापशेकारांक? स्पेशल म्हणजे अजून बजेट हांवें हें करूंक ना, कित्याक बजेट ही लास्ट कावन्सील चेअरपर्सन आसले तिचे कडेन आसता. जेन्ना म्हाजे कडेन येतले तेन्ना आमी पळयतली की कितें भितर चेंजीस आसा. Most like to congratulate Mrs. Priya Nishal on being elected on a post as the chairperson of the Mapsa Municipal Council. She is no stranger to this post. म्हणजे पयली 1 वर्साचो टर्म तिणें केलेलो आसा आनी सगळ्यांचे आशिर्वादान सपोर्टान म्हाका दिसता हो निमणो जो टर्म आसा शी विल वर्क टू द बेस्ट ऑफ हर एबिलिटीज टू एन्श्योर the best possible services to the people of Mapsa and her fellow councillors. So परत I would like to congratulate her on this. सगळ्यांनी हांगा दिसपाक येता, सगळे जाण वांगडा आसा. Everybody is here to ensure that we work together for the benefit of the people of Mapsa. सर, माजी नगराध्यक्ष वांगडा सगळे तुम्ही म्हटलं आता सगळे वांगडा आसा, माजी नगराध्यक्ष वांगडा सगळे वांगडा नसले कितें भेदभाव जाले? नासले म्हटल्यार कितें आसा, once you are in this position you have to take care of everybody. Now what is the internal thing I am not aware of. I don't want to comment on that. आताच्यान फुडें कशें वचपाचें तेजेर कितें प्रश्न आसा जाल्यार आमी उलोवंक शकता. हांगा बाय प्रियान म्हटलां तशें 1 वर्साचो टर्म केलेलो आसा. So she has that 1 year's experience and म्हाका दिसता a lot of things were done well by her. A lot of councillors had complimented her for her work. So I wish her all the best and I am confident that she will continue the same work she has done in the previous term. She will continue through this term. कावन्सिलराचे जे विशय आसा जायते जाणांनी म्हाका फाटले 2-3 म्हयने भितर कॉन्टॅक्ट करून थोडे विशय सांगलेले आसा. वेदर इट्स रिगार्ड टू डोर टू डोर कलेक्शन or garden waste. I think one of the councillors mentioned garden waste. Ward issues जे आसा तेजेरूच लक्ष म्हाका दिसता. The biggest challenge she has right now is the pre-monsoon work. ते धाकटें काम ना, तें बरें मोठें काम आसा. So if she can get through that, it will be good. आनी म्हाजें एकूच मागणें आहा तेंचे कडेन, सगळे जाण हांगार आसा, ते आउटसोर्सिंग ऑफ गार्बेज जाता तितले बेगीन जावचें म्हणून. हें म्हजें एक तुमी म्हणटात सपन कितें आसा वर what is the priority for her. I think this is should be the only priority for the Mapsa Municipal Council as of today, is to get the garbage issue sorted. So I request karta by Priya, make sure that the outsourcing of garbage is done on priority.